शुरू जब किया था तो मैं पहले एक म्यूनसिपैलिटी का काउंसलर नगर सेवक बन गया। नमस्कार आणि योगार तुमकां सगळ्यांक आयज तसो एक दुःखदूत दीस आसा, कारण रवी नायक मिनिस्टर रवी नायक ह्या संवसाराक अंतरले आनी एक पोखळी निर्माण जाल्लेली आसा गोंयच्या राजकारणान। कारण तांकां गोंयचे अशे एक राजकारणी म्हणून वळखताले जांच्यांनी गोंयची दिशा सुद्दां बदलपाचें काम एका टायमार केल्लें आसा आनी आयज जेन्ना ते आमचे मदीं ना जाल्यार तांची याद आमचे मदीं सदांच उरतली। पात्रांव हो शब्द जरी गोंयांत कॉमन आसलो तरी सुद्दां गोंयच्या पॉलिटिक्सान पात्रांव एकूच आशिल्लो, पात्रांव रवी नायक। गोंयच्या पॉलिटिक्सांतलो स्टॉलवर्ट म्हूण जाणा जावपी सर्गेस्त रवी नायक। आपल्या आयुश्यांत तांणी जायती नामनां मेळयली, म्हणजे रवी नायक हांच्यांनी आपली जायती नामनां आपल्या आयुश्यांत मेळयल्ली आसा। गोंयचो मुखेलमंत्री, खासदार, बहुजन समाजाचो लिडर, पदवी अनेक, नांव एक, सर्गेस्त रवी नायक। आयज तांच्या यादीन पुराय काळीज भरून गेले। कांय म्हयने पयलीं तांचे कडेन उलयतना अशेंच फकाणांनी तांच्यांनी म्हणिल्लें की आपल्या सारको आपूण एकूच आसा, सर हे बीन तितलेच खरे। द वन एंड ओनली रवी सीताराम नायक। 18 सप्टेंबर 1946 1946 ह्या वर्सा 18 सप्टेंबराक फोंड्या हांगाच्या सामान्य घरान जन्माक आयिल्ले रवी नायक एक धाडसी आनी मेहनती भुरगो आशिल्लो। ल्हानपणा पासून तांकां स्पोर्ट्सची खूब आवड आशिल्ली आनी ह्या दिशेन ह्या वाटेन सुद्दां तांच्यांनी आपली वाटचाल सुरू केल्ली आनी हाका लागूनच लायफ टायम तांची स्पोर्ट्समॅनशीप जी आशिल्ली ती खूब बऱ्या तरेन उरिल्ली आनी ताका लागून ते वळखले वताले। तांकां व्हॉलीबॉल खेळपाची खूब उमेद आनी त्या वाटेन तांच्यांनी आपली पावलां सुद्दां उबारिल्ली आनी नॅशनल व्हॉलीबॉल प्लेयर सुद्दां ते आशिल्ले। एक गोश्ट एका इंटरव्यून उलयतना तांणी म्हणिल्लें की आपल्याक ल्हानपणा पासून तांच्यांनी थारायल्लें की दोन गोश्टी, एक आपूण कोणाच्या अंडर काम करचो ना, कितें करता तो आपूण स्वता करतलो, आनी दुसरें म्हळ्यार आपूण सोऱ्याक केन्ना हात लावचो ना, आनी ते आयुश्यभर तांच्यांनी पाळ्ळें, केन्नाच सोरो पिवंक ना। 1966 ते 16 जानेर 1967 1967 मेरेन जे ओपिनियन पोलचे आंदोलन जालें, जे महाराष्ट्रान विलीन जावप की ना गोंय हाजेर, तातूंत ते सक्रियपणान वांटेकारी जाले आनी तांचे अगेन्स्ट आशिल्ले दी मर्जर, म्हणजे गोंय महाराष्ट्रान विलीन जावचें न्ही म्हणून ते खूब काम केलें। आनी म्हाका दिसता हांगाच्यानूच तांचे समाजकार्याची तांकां रुची लागली आनी थंयच्यान समाजा खातीर चड वेळ ते दिवपाक तांच्यांनी सुरवात केली। काम करता करता ते 1975 MGP म्हळ्यार महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे यूथ विंग्सान ते एंटर जाले आनी थंयच्यान रवी नायक हांची पॉलिटिक्साची खरी वाटचाल सुरू जाली। 1980 ह्या टायमार फर्स्ट टायम ते इलेक्शनाक उबे रावले, पूण ह्या वेळार तांकां हार पत्करची पडली। पूण ते थंय थांबूंक ना, तेंच्यांनी जेन्ना हरले फर्स्ट टायम इलेक्शन हरोवन ते परत एक फावट आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोकांक मेळपाक गेले। त्याच वेळार आपूण हरले पूण थँक्यू आपल्याक जेंच्यांनी वोट मारले हे खातीर, आनी तांच्यांनी आपली वाटचाल आपली काम त्या दिकेन सुरू केलें। 1984 ते जोमात परत आयले आनी MGP फोंड्याचे सीट जिखून दिले। ह्या वेळार 1984 ह्या वर्सा तांच्यांनी फर्स्ट टायम MGPच्या टिकेटीचेर फोंड्या हांगासर ते जिखून आयले। ह्या वेळार फर्स्ट टायम ते गोवा विधानसभेन एंटर जाले। 1989 ह्या वर्सा मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते जिखले, म्हणजे ताचे फुडलें इलेक्शन जे आसा ते मडकयच्यान ते जिखले आनी अशें म्हणटा की त्या वेळार रवी नायक हांच्यांनी मडकय हांगासर केल्लीं कामां अजून सुद्दां लोक याद करतात। पूण 25 जानेर 1991 1991 ते MGP सोडून इंडियन नॅशनल काँग्रेसीन जॉयन जाले आनी त्या वेळा वयले गोंयचे यंगस्ट आनी फोर्थ चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा एट द एज ऑफ 45 ते जाले। टील मे 1993 1993 ते CM आशिल्ले आनी होच काळ जो गोंयच्या गुंडा राज सोंपोवपाक तांचो म्हत्वाचो योगदान आशिल्लो। रवी नायक हांच्यांनी लॉ एंड ऑर्डराचेर सुद्दां सामकें लक्ष आशिल्लें तांचो खूब म्हत्वाचो विशय आशिल्लो हो लॉ एंड ऑर्डर। ह्या टायमार तांच्यांनी पुलिसाक फ्री हँड दिले आनी क्रायम रेट 15% चड देंवयले तांच्यांनी ह्या वेळार, म्हणजे 1991 ते 1993 पर्यंत जो काळ आशिल्लो तेन्ना जे गुंडा राज गोंयांत आशिल्ले, अशें म्हणटात की खुबशे मर्डर्स, खुबशे चोरयो, खुबशे जे अनवॉन्टेड एलिमेंट्स आसा आमच्या ह्या समाजान ते खूब वयर सरपाक लागिल्ले आशिल्ले आनी त्या वेळार पुलिसांक फ्री हँड दिवन तांच्यांनी हें सगळें कमी करपाचें काम केलें। जायते पॉलिटिशियनांक सुद्दां ह्याच वेळार फर्स्ट टायम अरेस्ट जाल्ले आमकां दिश्टी पडटाले
जशे चर्चिल म्हणा किंवा बाकीचे हांकां ते अरेस्ट सुद्दां जाल्ले, PSI सुद्दां तांच्यांनी अरेस्ट केल्लो आसा जे सारके काम करिनाशिल्ले असो हो काळ आशिल्लो. आनी अशें म्हणटात की लॉ एंड ऑर्डर जांच्यांनी सारके केले जाल्यार ते रवी नायक आशिल्ले. कितलेशेच कुख्यात गुंडाक सुद्दां तांच्यांनी जेलीन उडयल्ले. ह्याच टायमार गोंयचे पॉलिटिक्स सुद्दां वेगळे झोनान आशिल्ले. म्हणजे हो जो टायम आशिल्लो तेन्ना म्हणजे 90s जो फूल आमी एक दशक म्हणटा तो खूब वेगळे तरेन आशिल्लो, वेगळे झोनान आशिल्लो. सरकार उडोवपाचें, पक्ष फोडपाचें राजकारण खूब जावपाक लागिल्लें. अशा वेळार गव्हर्नर भानुप्रसाद सिंग हांच्यांनी रवी नायक हांकां 2 सप्टेंबर 1994 गोंयचे CM म्हूण परत अपॉयंट केले. ह्या वेळार ते फक्त 6 दिसां खातीर CM उरले आनी 1994चे इलेक्शन ते हरले. उपरांत 1989 ह्या वर्सा नॉर्थ गोंयचे खासदार म्हणून ते जिखून आयले. फक्त 1 वर्स अरावंड 13 म्हयने कितें तरी ते खासदार आशिल्ले आनी 1999 गोंयच्या राजकारणान परत आयले आनी फोंड्या मतदारसंघांतल्यान ते काँग्रेसच्या तिकेटीचेर जिखून आयले. उपरांत 1999 ते 2012 मेरेन सलग 3 टर्म ते जिखून आयले. वर्स 2000 ह्या वर्सा रवी नायक फर्स्ट टायम BJPक जॉयन जाले. सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर हांच्या सरकारान डेप्युटी CM म्हणून कार्यरत जाले. 2002 परत एक फावट ते BJP सोडून काँग्रेसीन आयले आनी 2002चे इलेक्शन जिखले काँग्रेसच्या तिकेटीचेर. 2012 ह्या वर्सा तांकां हार पत्करची पडली. पूण 2009 ते 2012 ह्या काळान ते परत होम मिनिस्टर आशिल्ले अंडर दिगंबर कामत गव्हर्मेंट जेन्ना आशिल्ले 2009 ते 2012 मेरेन तेन्ना ते होम मिनिस्टर आशिल्ले आनी ह्या वेळार सुद्दां तांणी लॉ एंड ऑर्डर जाग्यार घालपाचें काम केलें. ह्याच वेळार गोंयचे हेवी वेट लिडर्सांक सुद्दां तांच्यांनी भितर उडोवपाचें काम त्याच वेळार केल्लें आसा. तुमकां याद आसतलें की बाबूश मोन्सेरात अरेस्ट, मिकी पाशेको अरेस्ट, हे सगळे रवी नायक हांच्या लिडरशिपा सकयलूच जाल्ले. ते सदांच म्हणटाले ताका तेन्ना हांवेनूच प्रश्न केल्लो की अशें जेन्ना लिडर्सांक तुमी अरेस्ट करता तेन्ना एक प्रेशरूय आसता तुमचेर, कॉलूय येता आसतले आनी अशें आयकपाक मेळटालें की खुबशे फावटी रातचे तांकां जे फोन येवपाची शक्यता आसताली आनी तांचे फोन ऑफ आसताले. सो हाजेर तांणी हांसून सांगलें की आपुणूच फोन ऑफ जातलो, आपल्याक खबर ना. अशें हे लिडर रवी नायक हे होम मिनिस्टर आशिल्ले गोंयचे. पूण 2017 ह्या वर्सा परत ते फोंड्या मतदारसंघांतल्यान निवडून आयले. हे फावटी काँग्रेसच्या तिकेटीचेर ते निवडून आयले. उपरांत 2022 इलेक्शना पयलीं ते BJPन परत एंटर जाले आनी BJPच्या तिकेटीचेर ते परत फोंड्या हांगासर जिखून आयले. सद्या ते एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणून कार्यरत आशिल्ले आनी राती तांचें मरण जालें, तांकां कार्डियक अरेस्ट आयलो आनी ते ह्या संवसाराक अंतरले. ही एक दुखद बातमी आमकां आयकपाक मेळ्ळी. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कूळ मुणकार कायदो जो आयज आमकां इतलो फायदेशीर ठरता, कितलेशेच गोंयकारांक ताजो हक्क मेळटा, हो कायदो सुद्दां रवी नायक हांच्यांनी हाडिल्लो. ते झगडले, 10 वर्सां तांच्यांनी ही झगडी कोर्टान दिली, सुप्रीम कोर्ट पर्यंत गेले आनी ताचे उपरांत जे कूळ आसा तांकां हो हक्क मेळोवन दिल्लो. ही सुद्दां केस जी आसा ती रवी नायक हांच्यांनीच केल्ली. आमी आयज काल शिगमोत्सव जो पळयता, आमच्या गोंयभर जो मनयल्लो पळयता, तो एक फोंड्या जातालो पारंपारीक रितीन, पूण गोंयभर हो शिगमोत्सव जर सुरू केलो तो सुद्दां सर्गेस्त रवी नायक हांच्यांनीच सुरू केल्लो. तशेंच महिला सशक्तीकरणाचेर ते खूब उलयताले, खूब तांच्यांनी काम केल्लें. महिला मंडळ जे रजिस्ट्रेशन आसा ते तांच्यांनी करपाक सुरवात केली. अशी जायतीं कामां जी गोंयाक फुडें व्हरपाक शकता. आनी खास करून जेन्ना फोंड्या म्हणटा तेन्ना फोंड्या हॉस्पिटल म्हणा किंवा बाकीची डेव्हलपमेंटल कामां सुद्दां तांच्यांनी खुबशीं केल्लीं आशिल्लीं. अशें रवी नायक आयज आमच्या ह्या संवसाराक अंतरलेले आसा आनी गोंयच्या पॉलिटिक्साक एक मोठो धक्को म्हणपाक शकता. कारण एक जाणकार जांच्यांनी कितलींशींच वर्सां पॉलिटिक्स पळयले, गोंय पळयलें आनी गोंयच्या फुडारा खातीर काम केलो आनी सदांच ते लॉ एंड ऑर्डर म्हणा किंवा गोंयान शांती उरपाक जाय ह्या खातीर ते सदांच झगडटाले, सदांच काम करपी अशे व्यक्ती सर्गेस्त रवी नायक आयज आमच्या मदीं ना, पूण तांची याद आमच्या मदीं सदांच उरतली.